आता आमचे आमदार बा फ्रांसिस सिल्वेर हांचे कडेन उलोवपाक. बांबोली तालावली हे पंचायतीन हो धाकलोसो सोबीत आनी सुंदर गांव वाडो नावशी गांवांत आयज आमी हॉटमिक्स हो रस्तो सुरवात करतात. आनी हो रस्तो आमचो MDR फ्रॉम बांबोली युनिवर्सिटी टू दोना पावला जो आमचो श्यामा मुखर्जी स्टेडियम आसा थिंगच्यान हो सकोल येता थिंगच्यान नावशी गांवांत हो रस्तो आयज सुरवात जाता हॉटमिक्स. आनी ह्या हॉटमिक्साक सुरवातेक आमचे मदें बरोबर आसात हे गांवचे लोक जावं गांवचो एक सरपंच बाब आमचो इश्ट बाब रामचंद्र काणकोणकार तशेंच गांवचे सगले भुरगे जावं मिनीन आमचो आक्षीचो गांवचो एक सरपंच आनी पंच पंच म्हाजो इश्ट बाब झेवियर ग्रेसियस बाब श्रीश आमचे कुरका बांबोलीचे डेप्युटी सरपंच आमचो इश्ट बाब गौतम नायक म्हजो भाव एक्स ZT मेंबर आंतोनी सिल्वेरा तशेंच फेलिक्स हेलेन आमचो इश्ट बाब शिरीश आमचो एक्स सरपंच बाब आनंद आनी सगले हांगा हाजीर आसलेल्या नावशी गांवच्या भावनो भयणानो इश्टानो. खरेंच जेन्ना कामां सुरवात जाता तेन्ना सगलो लोक गांवचो आनी आमी खुशाल जातात. आयज हो रस्तो हॉटमिक्स जाता सुमार 45 लाख हेका आमी आयज गोवर्मेंट आमचे BJP सरकार हेका ह्या हॉटमिक्साक मोडटा तशेंच वायडनिंगूय हे थोडोसो घेतलेलो आसा. हो आमी रस्तो जेन्ना हांव आमदार आसलो तेन्ना तुमच्याच आमच्या सगल्या गांवच्या लोकांक नावशीच्या गांवच्या लोकांक म्हाका आमदार म्हूण निवडून दिल्लो आनी हांव तुमचो सदांच उपकारान आसा हे गांवच्या लोकांचो. जेन्ना आमी 2002 हो रस्तो आमकां दिसतालो हे रस्तोच नासलो हिंगा तेन्ना आमी रस्तो एक्विजिशन केलो आनी हो रस्तो आमी 2002 सुमार सुरवात केलो तेन्ना फूल ग्राउंड आनी प्रिमिक्स करून आमी रस्तो घेतलो. सुमार 2008 हांवूच आमदार आसलो तेन्ना हांवें हो हॉटमिक्स केल्लो. आतां परत हो पिड्ड्यार जालोलो आसा रस्तो सारको गेलोलो आसा परतूय आयज आमी हे हॉटमिक्स करतात आनी हे हॉटमिक्स करून आमी ह्या गांवच्या लोकांक एक खुशालकाय दवरतात. कित्याक तुमी सदांच म्हणटाले गांवचे लोक जावं पंचायत मेंबर म्हाका हो रस्तो सारको पिड्ड्यार जालोलो आसा केन्नाय जाल्यार तूं आमकां हो रस्तो करून दी. आतां आनी आमी हो रस्तो सुरवात करतात आनी आयज सावन सुरवात जाता. सांगपाक दिसता जेन्ना हे गांवच्या लोकान आमकां निवडून दिलेले आसात कसलेंय कितेंय कामां आसल्यार जाल्यार हांव तांची करतां. कितलेशे भुरगे कामाकूय लागलेले आसात ह्या गोवर्मेंटान थोडे भुरगे पुलिसेन लागले थोडे भुरगे अकाउंट्स डिपार्टमेंटान लागले आनी थोडे दुसरे आनी खंयच्याय डिपार्टमेंटान लागलेले आसात. परंतु एक गांव सोबीत आनी सुंदर हें व्हडल्या वर्ल्डा मॅपार जावं आमच्या इंडियेच्या मॅपार हो रिवर जी आमची नावशी गांव आसा तें आयज परजळटा. एक मारिना प्रोजेक्ट ह्या गांवांत येवपाचो आसलो अशें आसलें पूण आमी गांवच्या लोकांक कोणाकूच हो मारिना प्रोजेक्ट नाका जालो आनी आमी जे आमचे BJP सरकार आसा आनी हांवूय आसा आनी आमचे सगले अख्खे पंचायत मेंबर जे आमचे कुरका बांबोलीचे पंचायत मेंबर्स गांवचे लोक आनी आमचे सातांतले मतदार सांगातले सगले लोकांक हो प्रोजेक्ट आमकां गांवांक नाका म्हूण आमी सरकारा कडेन गेले चीफ मिनिस्टरान आमची मागणी आयकली आनी हो आयज प्रोजेक्ट बंद जालोलो आसा आनी हिंगा प्रोजेक्ट येवपाक ना. आमी सगल्यांक तुमकां भास दिलेली आसा. जेन्ना आमी सातेरी केलबाय हे देवीच्या मुखार आसात आतां फाटीं स्थापना जाली 2 दिसां पयलीं हे देवीची सातेरी देवस्थानाची आनी जेन्ना आमकां गांवच्या लोकांक आमचे कडेन कितें तरी मागलें आनी आमी तुमकां हे 2000 square feet आमी टायल्स तुमकां दिलेले आसात हे तुमचे देवस्थानाक देवीक एका टॅम्पलाक आनी कितें आसत जाल्यार तुमी आमकां सांगचें आमी तुमचे सदांच बरोबर आसा. एक व्हडली रिटेनिंग वॉल आमी WRD डिपार्टमेंटांतल्यान फुडें बांदतले सुमार 1 crore सुमार सुमार एस्टिमेट ताजो जालोलो आसा. हेजें फुडें आमी हे डिपार्टमेंटांतल्यान फुडें काम करतले कित्याक ऑलरेडी एस्टिमेट जालोलो आसा फुडें ताजो टेंडर जातलो आनी जायतें आमकां दिश्टी पडटा. भुरगे आमचे गांवचे हे वाड्या वयले हो सांगतले मतदार सांगातले उदकाचे गांवचे लोक जायते भुरगे
भुरग्यांनी डिपार्टमेंटान गव्हर्नमेंटान जॉबाक एप्लाय केलेले आसा. जायते जाणांनी मेडिकलान केले आसतले, पुलिसेन केले आसतले, आनी दुसरे जे जे भुरगे जे आमी तुमच्याच तुमकांच आमी आमच्या मतदारसंघांच्या गांवच्या लोकांक आमी कामाक लायतले हातून दुबाव ना. थोडे भुरगे पासूय जावपाक जाय जावं फिटनेसाक पास जावपाक जाय वो रिटर्न टेस्टाक पास जावपाक जाय तेन्नाच हे भुरग्यांक आमची कामाक करपाक तुमची कामाक करपाक आमी वावुरतले हातून दुबाव ना. चड टायम घेयना. आनी एक फावट तुमकां हाजीर आसलेल्यांक सगल्यांक गांवच्या लोकांक आनी आमच्या बरोबर आशिल्ल्यांक काटजाणतान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक कसलेंय काम तुमी आसले जाल्यार आमच्या संघाताक येतात आनी गांवचे डेवलपमेंट करपाक आमी सदांच फुडें सरतात. आनी मागता सादान रे मतदार संघांच्या सगल्या वेल विशेसां कडेन पंचायत मेंबर्सां कडेन आनी बरें माफी आसा तें कडेन खूंय तरी आमचें डेवलपमेंट आनी उरता पेंडींग उरता. आमी आख्या सादान रे मतदार संघांत सगले रस्ते खुंयचे उरलेले आसात ते पेंडींग उरलेले आसात सगले एस्टिमेट आमी केलेले आसात. जे जे पेवर वयतले तिंगा आमी हॉट मिक्स प्रपोज केलेले आसात, टेंडर जालेले आसात. हेजे फुडें आनी खूंय पेवर आसना तिंगा आमी प्रिमिक्स वो फूल ग्राउंड आमी करतले. आनी तुमकां कितें दिसता जाल्यार आमच्या मनांत तुमी आमचे कडेन हाडचे जावं पंचायत मेंबरां कडेन तुमी दिवचे जे आमी प्रपोजल तुमचें कितें सबमीट करपाक आमी फुडें सरतले. आनी जायतीं कामां दुसरीं डिपार्टमेंटांतलीं WRD जावं पावर डिपार्टमेंट वो आनी एग्रीकल्चर जायतीं आमी कामां करपाक फुडें सरलेले आसात. जे जे तुमचे एग्जिस्टींग ड्रेनेज आसात जावं एग्जिस्टींग तुमचे नाला आसात हेज्या फुडें तुमचे आयज 8 दिसां भितर आमी डिजिल्डींग करपाक सुरवात करतले. तुमी कितें आसत जाल्यार तुमच्या वाड्याक तुमच्या गांवांत आमकां सांगचें. आनी एक फावट तुमकां सगल्यांक हाजीर आसलेल्यांक काटजाणतान देव बरें करूं म्हणटा. जे आमचे इंजिनियर आसात PWD डिपार्टमेंटाचे जो आमचो प्रवीण आनी दुसरे इंजिनियर आसात प्रवीणाकूय थँक्यू म्हणटा. तो बरें एस्टिमेट करता आनी कामां आमची बरी फास्ट करून घेता. देवान ताजेर आशिर्वाद घालचो. आनी जे आमचे मिनिस्टर आसात कन्सर्न मिनिस्टर डिपार्टमेंटाचे PWD मिनिस्टर दिपक पावसकार आमकां बरीं कामां करून दिता तेकाय थँक्यू म्हणटा. आनी जे आमचे सगल्यांचे चीफ मिनिस्टर आसात सगल्यांक मानतात आनी तोवूय म्हाका बरे भाशेन आमच्या मतदारसंघांत कितें आसत जाल्यार तो सांग म्हणटा आनी आमची कामां बरी भाशेन तो करून दिता. काटजाणतान देव बरें करूं म्हणटा चीफ मिनिस्टराक आनी सगल्या आमच्या कावन्सील ऑफ मिनिस्टरांक. कित्याक आमची कामां ते सदांच फुडें दवरतात आनी म्हाका ते बरें काम करून ते दितात म्हूण अनेक फावट हाजीर आसलेल्यांक काटजाणतान देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं देवान तुजे आशिर्वाद घालतो अशें आमी मागतात सगले. कित्याक तूं बरी भलायकी घेवन लोकांची कामां करपाक फुडें सरचो म्हणून मागता. सगल्यो पंचायतीन तुजें लक्ष आसा आनी सगल्यो पंचायती बरें काम करतात तांकां हांव कॉंग्रेच्युलेट करता कारण बरें काम करून घेता बऱ्यो फायली मूव जाता आनी एक बरी टीम तुवें बरोबर दवरल्या. आमच्या बरोबर फेलिक्स आसा, बाब एलन आसा, बाब झेवियर आसा, तशेंच आमकां आनंद वेल्लेकार, सुनील ही सगळी बरी टीम जाल्ली आसा आनी ती टीम तुवें बरोबर सांबाळून कामां करून घेतात. आनी आमच्या फाटल्यान आमचो एक्स ZB मेंबर बाब आतून बाब सिल्वेर हो सदांच लक्ष दवरून आसता की खंय कामां कोणाची उरल्यां जाल्यार कितें जाल्यार तो रोखडोच पळयता, सुपरविजन करता. ही सगळी टीम तुमच्या खातीर लोकां खातीर काम करता देखून हांव देवा कडेन मागतां तुजे आशिर्वाद घालतो आनी तुजे कडल्यान जायतीं कामां करून घेवची. तुमकां सगळ्यांक नावशेकारांक देव बरें करूं. कुडका बांबोली नावशे ह्या वाड्यार हांगासर आयज हॉट मिक्स हें डांबराचें काम सुरू जालां. हें काम 12 तारखेर आमच्या सराचो जल्माचो दीस त्या दिसा हीं कामां आमी सुरू केलीं. जायत्या वाठारांनी आनी हें आयज काम सुरू हांगासर प्रॅक्टिकली आयज जालां. तेन्ना आयज आमचे मदें आसा आमचो आमदार आनी आमचो MLA श्री फ्रांसिस्को सिल्वेरा, तसोच ह्या गांवचो आनी कुडका बांबोलीचो डेप्युटी सरपंच आनी आमचो इश्ट बाब गौतम, तशेंच आदले पंच रामचंद्र मिनीन आनी आमचे आनंद वेल्लेकर एक्स सरपंच कुडका बांबोलीचो, तसोच आमचो सुनील नायक डोंगरी मांदूर गांवचो एक आदलो सरपंच,
तसोच बाब फेलिक्स बाब एलन आनी आमचो सगल्यांचोच ते गोकर्ण कांबो आनी आदलो झेड पी बाब आतून सिल्वेर तशेंच आमचे मदीं आसात आमचे शिरीश. हांव एकूच सांगपाक सोदतां ज्या एमएलएक ज्या गांव गांवचें पडलेलें आसा तो फकत आमचो एमएलए फ्रांसीस सिल्वेरा. जायते एमएलए आमी पडले आनीक आनीकूय दुसरेय गांवचे पूण इतले आमच्या कॉन्स्टिट्युएंसींत आमच्या गांवांत आमच्या मतदारसंघांत जीं कामां चलतात रस्त्याचींच न्हय दुसरी भाशेनूय कामां ड्रेनेजी अशी म्हाजे रिटेनिंग वॉल्स जावं डिसिल्टींग ऑफ नाला डेवलॉपमेंट ऑफ आमचे ओपन स्पेस हीं कामां पंचायतीचीं कामां पंचायत घराचीं कामां हीं सगल्या वाठारांनी चालू आसात आनी जायतीं कामां आनीकूय फुडें येवपाचीं आसा. हांव मागतां आमच्या पंच मेंबरां ताईं जावं स्टेक होल्डर्स जे वावुरतात गांवचे पासत तांचे कडेन मागतां जरी तर कितेंय काम खंय उरलां कामां वाडटाच कामां येताच कामां जावपाकूय जायी येवपाकूय जायी दोरीत रावपाकूय जाय ती कामां दोरी तर तुमी आमकां नोदरे मुखार आमच्या एमएलए मुखार दाखयली आनी कसली एनओसी लागता जाल्यार तुमी त्यो घेतल्यो जाल्यार तुमचे डॅवलॉपमेंट केन्नाच उरपाचे ना. लिगली सगले पेपर वर्क सारको जावपाक जाय हें काम आमी पंच मेंबरांनी सरपंचांनी स्टेक होल्डर्स आनी करपाक दिवपाक जाय. तशेंच हांव मागतां तुमच्या ताईं तुमी जाणात हो रस्तो वयर सावन हांवूय जायतो ह्या गांवांत पावलेलो आसा पयलो सावन तेन्ना हो रोड हांगासर डांबराचो नासलो आनी आमच्या एमएलएन पयलेच पावटी निवडून येताच हो रस्तो रोखडोच ताणें हांगासर हो डांबराचो करून दिलो आनी आयज ह्या डांबराच्या रस्त्यार जो जायतो काम पेड्ड्यार जालेलो आसा तो बरो सांबाळून दवरपाक हॉट मिक्स ताचेर घालून आयज सुरवात केलेली आसा. जायते लोक ह्याच जाग्याचेर उबे रावून जायते आड एमएलएचेर हांगासर उलयले मरिनाचेर उलयले पिडीएचेर उलयले जायते उलयले पूण आयज कोण काम करता कोणाचे कोणाक लागून काम फुडें वेतात फकत जाल्यार आमचो एमएलएकूच लागून. आयज मरिना बंद जालां जाल्यार ह्या गांवांत फकत आमच्या एमएलए फ्रांसिस्को सिल्वेराक लागून जेन्ना तो सीएमा फुड्या लागीं गेलो पंचायत मेंबरां घेवन पंचायतीक तुमचे पंचायतीक आनी आमचे सगले सरपंच आमी गेले तेन्ना सीएमा लागीं ताणें सांगलें हो प्रोजेक्ट आमच्या गांवांक नाका आनी हो प्रोजेक्ट बाब आमच्या सिल्वेरान एमएलएन हो हांगासर येवपाचो बंद केलो पूण जायते सांगूंक लागले आमी कोर्टान केले कोर्टान कांयच बंद करूंक ना फकत सीएमान चीफ मिनिस्टरान कित्याक आयज सीएम चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आमच्या एमएलएक इतलो कॉन्फिडंटान घेता आनी तेची कामां आयकता आनी ताची कामां करून दिता तशेंच पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर जावं हेर मिनिस्टर सगले आमच्या एमएलएक इतले बरे आसात आनी ते सगलीं कामां जीं आमच्या गांवांत सुरवात जालेलीं आयज आसात तीं ताका सोंपेपण दिवन तीं सुरवात केलेलीं आसात. हांव मागतां सगल्या गांवच्या लोकांताय नावशीच्या लोकांताय कित्याक कांयच दुसऱ्याचें बेश्टेंच आयकनासतना बेश्टेंच आपणी मनां बदलतात मनांत कितें कितें घालतात तें घेयनासतना कांयच मनार घेयनाकात फकत एमएलएक आनी आमच्या आमच्या एमएलएक तुमी पळयात तो कामां करता तीं पळयात कितलीं कामां फुडें वता कामाक लावपाचें लोगून तो फुडें वता तुमी एप्लाय करपाक जाय तुमी कामाक तुमच्या जॉबाक एप्लाय केलें जाल्यार तो लागीं येयले जाल्यार केन्नाच ना म्हणचो ना आनी तो जाता तेल्ले भाशेन आमच्या भुरग्यांक कामाक लावपाक तो फुडें सोदता आनी कितल्याच जाणांक फाटल्या 15 ते 15 म्हयन्यां भितर कामाक लायलेले आसात. देखून मागतां ताचेर स्वताच आमी विश्वास दवरचो आनी बारामान रावया सगले आज घट करया आनी आमचो गांवचो डॅवलॉपमेंट आनीकूय अदीक बरो करपाक आनी गांवचो सुशेग सुशेग आसपाक जाय मेन म्हणटा ते सुशेग सगले गांवांत तोंडाय आसपाक जाय ही तोंडाय दवरतलो जाल्यार एक बरो आमदार बरो एमएलए जावं जाल्यार तो एमएलए आमकां फकत न्हय आमचो बाब सिल्वेर
फ्रांसीस सिल्वेराज होच आमकां एम एल ए आसपाक जाय जाल्यार आयज आमचें सगलें गांवचें काम बरेपणान उरतलें। ताच्या बाराबर आसा ताचो भाव भावांतून कोणी ताका वळखतात तो कितेंय करपाक कसलेंय काम करपाक तो फुडें आसता, केन्नाच तो ना म्हणना, तो फाटल्यान काम करता। ताचें काम बोबाव करनासतना काम असले मनीस आमकां जाय। ताका लागून मागता सगल्यांनी आमी एकोडान रावया, एक सगले आरामान रावन आमच्या एम एल ए आमी वोट करया आनी फुडलें पावट एक आयज बीजेपीन गेलोलो आसा, जायतीं कामां जातात, ह्याच वर्सा तो गेलोलो आसा आनी आमी ताका सांगलां वच म्हणून आनी हें काम तेणें करून घेतलें। देखून आयज आमकां हें जायते डॅवलॉपमेंट जावंक मेवले आनी फुडें तो बीजेपीक आसतलो आनी कमळ ही निशाणी आसतली मनान दवरून आमी ताका चोडा मतांनी परतून एक पाट निवडून हाडून दिवचो हें सांगून हांव तुमकां सगल्यांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा। देव बरें करूं देवेर बाब आमचो आमदार तेन्ना हांव अशें रस्तो जावन आसलो जेन्ना कार्म पेगादो आसलो तेणी ती बायल फुटाप गेलेली पूण तो पडलो तेन्ना मागीर सराच्या वडोवन गेले हांव सुभाष मागीर सरान हो रस्तो नावशो करून दिलो तेन्ना नावशे रेबांसान गाडी येवताले रेबान भुरगीं चलयताली म्हणून सरानूय बायल पेंटींग हाडली ती सरान फुडें हाडली आनी तेन्नाच्यान सरान हो नावशे रस्तो दिलो। थँक्यू देव बरें कारण अशे लोक आसात की खंय वायट जाता किंवां पाड घालपाचें तांकां दिसता थंय पाड पडचें म्हणून तें करतात। जेन्ना ह्या नावशे गांवांत बनिना प्रकल्प येतालो तेन्ना हाजो रोल आमच्या आमदाराचो रोल जो आसा तो सगळ्यांक फुडें आशिल्लो। तरी आसतना हे विरोधक आशिल्ले ते प्रचार करताले की आमदार कांय करना म्हणून। आमदारान सगळ्यांक फुडें रावन लोकांक सांगलें की आमकां हो मरिना प्रकल्प नाका म्हणून आनी आमदारान फुडें वचून इवन सीएमा कडेन सगळ्यां कडेन वचून हो प्रकल्प फाटी घेवपाक लागिल्लो आसा। तेन्ना आमदार ह्या नावशी गांवाचेर लक्ष दवरून आसा आनी नावशी गांवाक खूब आदार करतलो हाज्या फुडें सुद्दां हे लोकांनी लक्षांत घेवचें। हांव चड वेळ घेनासतना फुडें मागता आमचे स्थानीक कोण ग्रुप आसा डॅवलॉपमेंट सहानंदे कॉन्स्टिट्युएंसीन दिसून येता आनी जे आमदार फ्रांसीस सिल्वेर करता तातूंत सगळे विरोधक जे आसात ते आज ओगी जाल्ले आसात, तांची तोंडां बंद जाल्ली आसात आनी त्याच नेटान आमी फुडें वतले, त्याच नेटान आमी इलेक्शन जिखतले आनी त्याच नेटान फुडलीं 5 वर्सां आमी कामाक लागतले।